म्हाका हे हो डेव्हलपमेंटाचो वर्क ही प्लेस म्हाद्यागाळ आनी वार्ड नंबर 5 हेजे काही वर्सां पयलीं टेंडर जाल्लो 43 लाखांचो एज पर इन्फॉर्मेशना प्रमाणे. केन्ना जाल्लो तो? हो गेल्ले कावन्सील आसतना जाल्लो. ते गेल्ले कावन्सील आसतना हो टेंडर जाल्लो, पूण तें काम केलें नासलें. आतां रिसेंटली आमगेले जुलय म्हयन्याक ह्यो थोड्यो पळय थोड्यो फातरी घातले 100 मिटर कितले तरी मोर देन ह्या 300 सुद्दां ना. तेजेर आतां कितें जालां, हांवें इंजिनियराक इन्स्पेक्शन मागलें. तो इन्स्पेक्शन करनासतना म्हाका मोटरसायकली बसून घेवन गेला परत जालें म्हणटा काम. आनी हांवें परत इन्फॉर्मेशन मागलें तेन्ना ह्या बी कामाचें तेणी टोटली 10 लाख ताका आरए बील करून दिलें, 10 लाख. पूण इस्टिमेटा प्रमाणे ते कशें केलें आसा, ह्या कामाक 19 लाखांचो कॉन्क्रीट आसा, हे मोडून सगळें नवी घालपाचें, तेजेर पेवर्स आसा, तेजेर हे आरजी स्लॅब आसा, प्लस हे कर्ब स्टोन आसा. पूण हें कांयच केलें ना. हें कांयच करनासतना 10 लाख म्युनिसिपालिटी ताका कशें फारीक केलें? 19 करोड आमगेले 14 फायनान्साचे 19 करोड येयले डेव्हलपमेंट फंड्साक. तेजी सामकी एक तेणी हें केलां, स्कॅम करून उडयलां. म्हाका दिसता 50% सुद्दां तेणी काम केलें ना. सगळे कॉन्ट्रॅक्टर सगळे एकमेका फितूर जाल्या सकलसान वयर, आनी अशें करून ह्या लोकांले पयशे खाता गव्हर्मेंटाले. म्हणून म्हाका इतलें सांगपा जाय, म्युनिसिपालिटी सांगपा जाय, हेजेर तूं इंडिपेंडंट इन्क्वायरी करची आनी कर तो खरो गिल्टी आसा जाल्यार ताका ब्लॅक स्टार उडोवचो. हें म्हागेलें सांगपाचें. तो कोणूय आसूं, सगळीं 14 वार्डांक 5 वर्सांची काम जालें ती चॅक करची. ही खंयची म्युनिसिपालिटी पडटा? ती आमगेली कुडचडे काकोडा म्युनिसिपल कावन्सील. आनी म्हाजी इन्फॉर्मेशन प्रमाणे कुडचडे काकोडा म्युनिसिपालिटी लेबरांक गेले 2-2 म्हयने पगार पडना आनी हे अशें एन्जॉयमेंट करता पयशांचें. आतां हेजेर तुमी म्हणटा दखल घेवची. दखल घेवची, दखल घेवची आनी तेजेर कारवाय जावपाक जाय. दखल घेवची म्हणून कारवाय जावपाक जाय. हे लास्ट पयशे कोणाले आमगेले.